जेसू मोच्या तुझे रावपात येता बोगसूंक मोची ही सोगली पातकां दुखांव दवरता नीचव हांव करता सोगली पातकां बोगोस म्हूण मागता. आयज आमी मागणें करुया नरोना फॅमिली मेंबरांच्या बरी भलायके खातीर, तेच बरी पुर्गोदलींतल्या आत्म्या पासत, तेच बरी जॉन आंड्राडे हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोंग्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबडीनो हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दुखदोर थेल्यान बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपोत वेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे उतरावर्ते कृपेन तूं आमकां सगळ्या आशिर्वादांनी भरताय. आदल्या पातकी जिवितांतली उतरून नवे जिणेची चाल आमी धरूं आनी अशें सासणाच्या राजाचे मोहिमेक आमी तयार जावं म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. लोकांन सुजानाचेर मरणाचें फर्मोण मारलें. व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, सासणाच्या देवा, सगळे गूढ तूं वळखताय. दर एक वस्त घडयेचे आदींच तूं ती वळखताय. म्हजे राड तांणी फटकिरी गोवाय दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांच्या खोटेपणान म्हजे राड घडलां तें सोगटांतली हांव निरोप बाद्री. अशें आसतना तूं म्हाका मरूंक दितलोय. सर्वेस्परान तिचें प्रार्थना आयकलें आनी तिका मारूंक वतालीं तेन्ना डॅनियल नांवाच्या एका तरणाट्या सोवे पवित्र आत्मो आसलो तो ताणें जागयलो. तो बोब मारून म्हणोंक लागलो, ए अस्तरेच्या मरणान म्हाका वांटो ना. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? जमाती मदें उबो रावन ताणें जबाब दिलो, इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, तुमकां इतलें गिन्यान ना की जालें की सारकी चवकशी करिनासतना आनी सोद सारकें सोदून काडिनासतना एके इस्रायेलाचे धुवेचेर तुमी मरणाचें फर्मोण मारलें. मनसुबेच्या जाग्यार परतून वचात, कित्याक आनी तिचेर फटकिरी गोवाय दिल्या. सगळो लोक वेगळी थंय परतून गेलो आनी मालगोड्यांनी दानियेलाक म्हळें, आमचे मदें बसूंक ये आनी तुज्या मनान कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका जाणट्याची बूद दिल्या. तेन्ना दानियेलान तांकां म्हळें, आमकां दोगांयकूय बरें पयस पयस दवरात आनी हांव तांची चवकशी करतलों.
तांकां पयस पयस करतोच दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणान माथोरो जालाय आनी आतां तुज्या आदल्या जिविताचीं पातकां तुज्या माथ्यार सोडल्यान सदवेस्परान मुळां निरोपाद्री आनी बऱ्या मनशांक जिवेशी मारचो नाय. तरी आसतना तूं ओनितीन निर्णय दिताय, निरोपाद्र्यांक खास लायताय आनी गुन्यांवकारांक सोडून दिताय. ती तुका बरीच सांपडली जायत. तर आतां सांग म्हाका, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखल्याय? ताणें असो जबाब दिलो, बाबूल झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, तुजी फोट तुज्या माथ्यार पडटा. देवाच्या दुतान ताचे कुडचें फर्मोण घेतलें आनी तो तुका कातरून तुजी अर्दांच करून उडयतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्याक म्हाताऱ्याक आपोवन ताका म्हळें, तूं जुदाची न्हय पूण कानानाची संसद. सुरोपायेन तुका बुलयलो, कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायलाच्या दुवांक लागीं करतालेत आनी तुमकां ना म्हणपाक तांकां एकदम चड भें दिसतालें. पूण ही आसा एक जुदाची दूव, तिच्यान तुमचें नश्टेपण सोंसूंक जायना जालें. चल सांग म्हाका, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखल्याय? ताणें असो जबाब दिलो, सिंदूर झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, खरेंच तुजी फोट तुज्या माथ्यार पडटा. पळय, तुका मदल्यानूच कातरून उडोवंक आनी तुमकां दोगांयकूय नाटक करूंक देवाचो दूत हातान तोरसाद धरून रावता. तेन्ना थंय जमलेल्या सगळ्या लोकांन व्हडल्यान बोब मारून देवाक वाखाणलो, कित्याक तो आपणाचेर विस्वास ठेवतल्यांक सोडयता. मागीर तो लोक त्या दोग्या म्हाताऱ्यांचेर पडटलो, कित्याक तांची फोटकिरी गोवाय तांच्याच तोंडांतली दानियेलान भायर काडून दाखयली. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे जी खास ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच तांणी तांकां लायली. तांकां जिवेशी मारले आनी त्या दिसा निरोपाद्री बायलेचो जीव वांचून उरलो. हिल्कान आनी ताचे बायलेन आपले दुयेस सुसाना पासत देवाचे उपकार आटयले आनी तशेंच जोखीन आनी सगळ्या ताच्या सोयऱ्यांनी केलें, कित्याक कसलें वायट तिचे सोवें सांपडोंक ना. त्या दिसा थावन लोकांच्या दोळ्या मुखार दानियेल भोव मानादीक जालो. देवाचें उतर हें, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवळां, थंय म्हाका विसोतूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कोड्ड्यान हांव सांडल्यार, कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेची सदां उबो. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पातक्याचें मरण म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू सोयतनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचे शीं जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो.
दोन शास्त्र्यांनी आनी फारिसेवांनी पोरद्वारांत सांपडलेली एक बायले काडी हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोरद्वारांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोइसेसान असल्यांक फातरान मारूंक आमकां फर्मायला. तो तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलान घालचे खातीर एक कसलेंय नीब सोदून काडूंक तांणी अशें म्हळें. वडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हळें, तुमचें मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आनी एक पावट वडो घालून तो जमनीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एक कडसरून गेले. ओतीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन तिका तिणें म्हळें, जेजून तिका म्हळें, बाय, ते खंय गेले? कोणूच तुजेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक ना? तिणें म्हळें, कोणूच ना सायबा. आनी जेजून म्हळें, हांवूय तुजेर खास्तीचें फर्मोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातो करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता कशे परी दोग म्हातारे फुटकिरे गोवाय दितात आनी एके बायलेक सुसानान बोगलांडान घालतात. ताचेर फर्माण लोक तिचेर मरणाचें फर्मोण लायता. पूण ती बायल देवाक उलो मारता आनी देव दानियेला उदेशीन तांच्या चोपक्यांतली तिका सोडयता. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता कशे परी फारिसेव आनी सादुसेव एके बायलेक तिका फातरांक येवजितात आनी जेजू म्हणटा तांकां, तुमचें मोदें जाका पातोक ना ताणें पयलो फातर उडोवचो. आनी सगळे धांवन वेतात. म्हातारे पयले धांवन वेतात, कित्याक तांची पात्रां जायतीं आसलीं. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमी अशेंच कोत्ता. आमी पातकी पूण दुसऱ्यांची नीत कोत्ता. आमी दुसऱ्यांक बोगलांठान घालता. हें करूंक आमी फावो ना. आमची खासगी पातकां आमी पयले सुवातेर ओळखूंक जाय आनी देवाचें बोगसणें मागूंक जाय. आमच्या सगळ्या पातकांचें बोगसणें मागूंक देवा लागीं आयज कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो घुटतो बापा. स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला. तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान लागसोरो भेटयता. नकवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, पास्काची परब समोरूंक आमी तुजीं भुरगीं तयार जाता. ह्या प्राचीत काळाचे दोनवणेचो फोळ कसो आमची नितोळ जाल्लीं काळजां तुका आमी संतोशान भेटोवची कोर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे मोहिमेची वाकाणणी. आपल्या कुर्साच्या उतराबडत्या बोलान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावताचो कूड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा जॉनाची काकूट कोर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्रां वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरपासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामल पळयोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन दोनदता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिसतात आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सोदां घाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागे सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटोली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये
एकाच सुडयान आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी साल्यां जेसूची कूड आमी सोगलीं जेसू मस्तक आमी सांदे. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूख सगले रचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडींत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओटमीक कोटायक फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां बळ दिलाय. ह्या बळान आमच्या वायट वंडावण्याचेर आमी सुस्तेल्या आनी आमचे आत्मे नितोळ सांबाळटेल्या म्हूण भास दिता. अशें जेजूचो पाटलाव करून तुर्तान आमी तुजेशी पावोशी कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या घरान सायबाये तुज्या आश्रयांत आमकां घे. आमा पापया मोदें राव, सगल्या गोरसांक आमच्या पाव. आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ. चोलोय तुजे खुशेका आतां आनी सदांकाळ. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.